इत्रावली गवर्नमेंट हायस्कूल तुमकां दिश्टी पडटा, आमी ग्रावंड रियेलिटी दाखयता. मदीं रस्तो आसा आनी ह्या रस्तो क्रॉस केले नंतर ही ग्रावंडार वचपा खातीर जी जागा दवरली आसा एंट्रन्स ग्रावंडा वयली, ह्या खातीर आमी ही ग्रावंड रियेलिटी निवळसाण तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा. झाडां तुमकां मुखार दिसतली की वाडल्या काय ना वाडल्या, निवळ केला काय ना निवळ केला, हें तुमकां कॅमेऱ्याचेर कळटलें. ही रियेलिटी आसा. आनी जशें आमी मुखार वचत ही झाडां क्रॉस करून भुरग्यांक ह्या जाग्या वयल्यान भितर एंट्री करपाक जाय. मुखार झाडां वाडल्या काय ना वाडल्या ती तुमकां दिश्टी पडटली, आनी हे क्रॉस केले नंतर ह्या जाग्या वयल्यान तुमकां भुरगीं ह्या हेतूंतल्यान भितर वता तेन्ना दिश्टी पडटली. आनी हो मुखार आसा ग्रावंड. पूण जशें म्हणलें आमी की निवळसाण कितें, स्कूल मॅनेजमेंटाक पडलेले ना, पंचायतीक पडलेले ना, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीक पडलेले ना, तशेंच PWDक पडलेले ना. आनी ही स्थिती आसा आदर्श गांवाची, आदर्श गांवाची आदर्श ग्रावंड. तशेंच आमी म्हणलां की भुरग्यांची ह्या जाग्यार सेफ्टी कितें, जे पालक भुरग्यांक स्कुलांनी धाडटा स्पोर्ट्स खेळपा खातीर जी भुरग्यांक ग्रावंडांनी येता अशा जाग्यांनी, जेन्ना विशारी साप ह्या जाग्यांनी आसा जाल्यार हें निवळसाण दवरप कोणें, ह्या खातीर स्कूल प्रशासन उलयना काय कितें, स्कुलाचे प्रिंसिपल तशेंच जे स्पोर्ट्स खेळोवपा खातीर जे PT टिचर ह्या ग्रावंडांनी येता हे उलयना काय कितें, ह्या खातीर आमी हो मुद्दो हायलायट केल्लो आसा भुरग्यांच्या सेफ्टी खातीर. स्कुला कडेन आमी आसा भिकू विशय दोन तरेन आमी पळयता, की थोडे म्हणटा की गांवची कितें उदरगती खातीर घेतलें की पॉलिटिक्स जाता. पॉलिटिक्स कांय ना, समोर आमचें स्कूल आसा आनी स्कुली बीन आमी दाखयतले लोकांक हें स्कूल आसा. आनी हो मदीं रस्तो आनी ह्या सायडीच्यान ग्रावंड आसा, आनी मदीं ही जीं झाडां वाडलेलीं आसा तुमकां दिसतलीं लायनी जेन्ना झाडां वाडल्या भुरगीं आमचींच आसा. निवळसाण करपा खातीर म्हाका दिसता पंचायतीन किंवां स्कुलान गोवोरमेंटाची PWDन किंवां स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन कोणें तरी निवळ करचें हें आमचे विशय आसा. तुमी कितें म्हणटले? ना एकूण जें कितें आसा तें पळोवपाक हें बराबर दिसना. इस्कॉल, हायस्कूल, ग्रावंड आनी मेन रोड आनीक हें जंक्शन त्या टायमार हेजे निवळसाण दवरप काम गरजेची, आनी ही निवळसाण कोणी करप हो एक मोठो प्रश्न आसा. अशें तसो मोठो प्रश्न न्हू, पूण प्रत्येका कोणाचें लक्ष आसपाय, पंचायती लक्ष आसपाय किंवां इस्कॉलाचें लक्ष आसपाय, PTA आसा PTA लक्षांत वचपाक जाय, कित्याक हायस्कुलाचें ऑपोजीट आसा हे खातीर. आनी हें मायनर काम मोठें काम कोणाचें लक्ष गेलें ना, कित्याक पंचायत करतली किंवां हायस्कुलाक PTA करतली किंवां स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी करतली, हे तीन हें आसा कितें आसा यंत्रणान, हे यंत्रणेचे एक म्हाजे हो करतलो तो करतलो तो करतलो मुवी जाय म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट. हो जो प्रश्न आसा म्हाजें काम आसा म्हणजे खर्ची येवपा ना फॉरेस्टाची ऑफीस थंय तुगेली सादारण एक ह्या पर्यंत अशोक जशें आसा न्हू तेगे घरा पर्यंत आनी 300 मिटर भाग आसा न्हू तो प्रायोरिटी घेवन घेवपाक जायो आनी घेवचो अशी म्हाका तरी दिसता. पळया फुडें कितें करता म्हणटा पंचायत. सो हें करपाक जाय म्हण तुमी मानता? हें करपाक जाय कळ्ळें, साम नेसेसरी कळ्ळें, हेजेर आनी कांय उलोवपाचें ना. ओके, फक्त हेंच्या लक्षांत गेलें ना जायत लक्षांत हाडून घेवपाचें काम हांव करता आनी कांय ना. तातूंत म्हाका विचारलें म्हाजे एकूच स्टेटमेंट हें कोणते लक्षांत घेवन करतें हेजेर मोठो म्हाजे फोकस कोणाचेर पंचायतीचेर तें शिल्लक काम हें बारीक काम आनी बारीक काम हें पंचायतीन करपाक आसा कळ्ळें तुका खंयचे ऑथॉरिटी PTA बी तें करूंक शकना कित्याक PTA फंड्स आसना सारके तेन्ना हें जावपाक जाय अशें हांव म्हाका दिसता. थँक्यू. खंयचे वाटेन येता तुमी ग्रावंडार येता तेन्ना? स्टेप्सां वयल्यान झाडां लागना येता तेन्ना? हां लागता. कोणा सांगना तुमी निवळ बीन करपा? सांगना पूण लागता झाडां. ग्रावंडार फुटबॉल बीन खेळटना काटी लागना ग्रावंडार? लागता. कितले डेली खेळपा येता तुमी? डेली सांजे वेळी खेळटा. सांजे वेळी खेळटा प्रॅक्टीस करता. तुमी खंयचे? दोनयेचो. आयकलां तुमी हे भुरग्यांनी जे आमकां सांगलां प्रॅक्टीस करतना सुद्दां झाडां लागता, ग्रावंडार येतना सुद्दां झाडां लागता, ही रियेलिटी आसा. आमी आयज प्रशासना समोर घेवन आयिल्ले आसा. जशें आमी मुखार वतले तुमकां दिश्टी पडटलें की जे सेफ्टी खातीर रॅलींग केल्लें आसा ही झाडां वाडून ग्रावंडार पावल्लीं आसा. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की निवळसाण ही म्हत्वाची आसा. तुमकां दिसतलें की झाडां जीं वाडल्या ही निवळ करपाक जाय.
जितले आमी जाग्यार वतले तितले जाग्यांनी तुमकां हीच परिस्थिती दिसतली की झाडां वाडलेली आसा. हे सायडीच्यान वाडलेली काट्यांची झाडां आनी ही परिस्थिती जेन्ना भितरली आसा जाल्यार भुरग्यांचे सेफ्टी कितें होच प्रश्न आमी प्रशासना समोर घेवन आयिल्ले आसा. ही तुमकां दिसतली काट्यांनी वाडलेली झाडां ह्याच जाग्यार भुरगे फुटबॉल खेळटा, वॉलीबॉल खेळटा, रिंगांनी खेळटा. स्पोर्ट्स खेळपा खातीर ह्या ग्रावंडार जेन्ना येता जाल्यार ही जी वाडलेली काट्यांची झाडां, ही जी वाडलेली सायडीच्यान झाडां, आनी ह्याच खातीर म्हणलां की आमी भुरग्यांचे हीत जपतना आदर्श गांव म्हणटना जाल्यार हे सगळे निवळसाण करप तितलेच म्हत्वाचे आसा. आमी आसा नेत्रावळीच्या ग्रावंडार, जो ग्रावंड गेली 10 वर्सां पेंडींग आसा. वाट पळयता की भुरगे खंय तरी येवन खेळटले, मुखार सरतले, पूण म्हाका दिसता प्रशासनीक ही कामां भानगडे भितर घुसपल्लेली आसा. आनी ह्याच खातीर नेत्रावळीचो भुरगो स्पोर्ट्सा खातीर म्हाका तरी दिसता की गेली 10 वर्सां फाटी पडलेलो आसा. वैफ सांगेम फोरमाचेर आमी नेत्रावळीचो विशय हायलायट करता. नेत्रावळी म्हणली की तुमी जाणा आसतले की आदर्श गांव, पणजे आसा, तुमी मडगांव आसा. जे लोक आमचे कडेन विचारतना म्हणटा की नेत्रावळी सुंदर आसा काय कितें, हा नेत्रावळी ग्रीनरीन नटलेले आसा, पूण जे आमकां फेसिलिटी जाय ह्या खातीर आमी आदर्श आसा काय कितें, हो जेन्ना प्रश्न आमी नेत्रावळीच्या रहिवाशांक विचारतले चडान चड म्हाका दिसता म्हणटले की आमकां फेसिलिटी ना, आमी आदर्श आजुनूय ना. म्हणपाक आमी आदर्श आसा ह्याच आमी आयची जी स्टोरी रिलेट करता. नेत्रावळीचें हें गव्हर्मेंट स्कूल सरकारान रिनोवेशन केलें आनी सोबीतकाय हाडली. हो जो ग्रावंड आसा 2012 अणवेकर ह्या कॉन्ट्रेक्टराक सरकारान दिलें कॉन्ट्रेक्ट, म्हणल्यार काम करपा खातीर ग्रावंड तयार करपा खातीर. पूण आमी म्हणला की नेत्रावळीचे आदर्श गांवांक एक आदर्श कॉन्ट्रेक्टर जो मेळ्ळो तो अणवेकर आसा. 2012 स्टार्ट केल्लें काम 2022 पर्यंत आजुनूय काम जायना, म्हणल्यार ग्रावंड अर्दकूट आसा. हें पळोवप कोणें, 12 ते 17 सुभाष फळदेसाय ह्या भागांतलो आमदार, तशें 12 ते 17 ते 22 प्रसाद गांवकर खंय ह्या अणवेकराच्या मोगान पडलो. जितले फाटी आमी हे मुद्दे घेतले म्हाका दिसता कमिशन ऑफ वर्ड, तशेंच म्हाका दिसता खंयच्याय कॉन्ट्रेक्टाक दुखयलें की जें कमिशन येवपाक जाय तें मेळना. ह्या भानगडी भितर ही 17 ते 22 हो काळ गेल्लो आसा काय कितें, ह्या खातीर आमी मुद्दो जेन्ना हायलायट करतले म्हाका दिसता गांवची कामां जातलो जाल्यार म्हाका दिसता त्या टायमा वयले आमदार सरपंचाचे मोठो रोल आसता की खंय तरी दबाव हाडपाक. पूण 17 ते 22 नेत्रावळी पंचायत न्हिदली, तशेंच आमदार प्रसाद गांवकरान जे इनिशिएटिव घेवपाक जाय आसले ती कामां जाल्ली ना. पूण आमी आसा 22 आयले नंतर ही रस्त्याच्या सायडीच्यान तशेंच ग्रावंडाच्या सायडीच्यान वाडलेली झाडां, तशेंच जस्ट ऑपोजीट नेत्रावळी गव्हर्मेंट हायस्कूल ही जी झाडां वाडलेली आसा हे आमकां कितें दाखोवन दिता, निवळ कोणें करप. ह्या जाग्यार खंय नेत्रावळी स्कुलाची भुरग्यां ग्रावंडार खेळपा खातीर येता, ग्रावंडार भितरली परिस्थिती सेम आसा, भायली सेम आसा, पूण आमकां जाय ती निवळसाण. आयज आमी हो मुद्दो जेन्ना सोशल मिडियाचेर रेज करता जाल्यार म्हाका दिसता हें निवळसाण करप कोणें. आमी स्कूल प्रशासनाक विचारी जाल्यार ते म्हणटले की हें आमचें काम न्ही, हें सरकारान करपाक जाय, पंचायतीन करपाक जाय. पंचायतीक विचारी जाल्यार ते म्हणटले की हें आमचें काम न्ही, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन करपाक जाय. स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीक तरी विचारी जाल्यार ते म्हणटले की आमचें काम न्ही, हें PWDन साफ करपाक जाय. ह्या भानगडी भितर जो सर्कल जाल्लो आसा ह्या सर्कला भितर जी हानी आसा ती आमच्या भुरग्यांक जाता. ह्या जाग्यार आमी पळयलां की जी झाडां वाडलेली आसा दोनी सायडीच्यान जशें तुमकां दिश्टी पडटलें कॅमेऱ्याचेर आमी जेन्ना ही रियलिटी दाखयल्ली आसा, ही ग्रावंडा सायडीच्यान ही झाडां वाडलेली आसा. ह्या जाग्यार विशारी जिवाणी तुमकां मेळटा आनी हें खंय तरी म्हाका दिसता भुरग्यांक धोको आसा. जसो आमी म्हणलां की सर्कल आसा की एकमेकाचेर दुखलप रावप, काम कोणेंच करप ना, हो विशय आमी जेन्ना हायलायट करता म्हाका दिसता स्कूल प्रशासनाची तितलीच जबाबदारी आसा की ज्या जाग्यार आमची भुरगीं वता खंय तरी पंचायतीक सांगप, निवळसाण करपा खातीर लावप, एक लेटर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीक करप की जो समोर जो ग्रावंड आसा ह्या खातीर भुरग्यांक ग्रावंड जाय, निवळसाण जाय. पूण म्हाका दिसता स्कूल प्रशासन सुद्दां न्हिदलेलें आसा. हो मुद्दो जेन्ना आमी हायलायट करता आमी मागता पंचायती कडेन की खंय तरी हो इनिशिएटिव्ह घेवन हो निवळ करपाचो जागो आसा, कित्याक ह्या जाग्यार गांवची भुरग्यां खेळटना वतना भितर आमकां दिश्टी पडटा. ह्या खातीर जितले निवळसाण आमी उरतली तितले पंचायतीचें नांव, गांवचें नांव खंय तरी लोक घेतना दिश्टी पडटले हा हा हो आदर्श गांव आसा. सद्याच्या परिस्थितीक ज्या जाग्यार आमी ट्युरिजम म्हण खंय तरी वावाई घेता, ह्या जाग्यार ट्युरिस्टाक आयली नंतर हो जो एंट्रन्साक हो सीन जो पळोवपाक मेळटा कितें दाखोवन दिता. आमची मागणी आसा पंचायती कडेन, तशेंच स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी कडेन आसा, PWD कडेन, तशेंच जे आमी म्हणलां की स्कूल मॅनेजमेंटा कडेन
कोणा तरी इनिशिएटिव घेवपा खातीर पुढाकार घेवपाक जाय. ह्या खातीर हो जो मुद्दो आमी रिलेट केल्लो आसा की ग्रावंडा भायली ही बुरशीपणां, ग्रावंडार भितर सुद्दां अशींच जीं झाडां वाडलेलीं आसा, हें निवळ करपा खातीर आमी कोणाक सांगप हो मुद्दो आमी आयज हायलायट केल्लो आसा. प्रत्येक जाग्यांनी जेन्ना आमी अशे विशय हायलायट करतले मागीरच प्रशासन जागे जातले काय कितें. जेन्ना भितर सरता तुमी झाडां लागता काय ना म्हणटा, भितर सरता तेन्ना लागता आनी भितर खेळटना लागता. कसली झाडां, काट्याची झाडां काय आनी कसली झाडां? काट्याची. कसली खेळ खेळपाक वयता तुमी? क्रिकेट. क्रिकेट. तुमकां लागता रे झाडां? म्हणल्यार भितर तुमी वता पळय वाट निवळ आसा काय म्हणटा? ना. कसली झाडां आसा? काट्याची. तितूंतल्यान तुमी वता भितर डेली खेळटा? मदी. आनी भितर ग्राउंडार खेळटना कसली झाडां लागता? थंय काट्याची आसा. तुम्ही कितले स्टँडर्डा शिकता? सिक्स. कसले खेळ खेळपाक वयता तर ग्राउंडार? क्रिकेट. बरें, देव बरें करू. एक दुकानार आमी भुरग्यांक विचारलें, ज्या जाग्यार भुरग्यां मदली सुटेक इंटरवलाक ज्या दुकानार आयली आमी विचारलें तेंकां की ग्रावंडार वता तेन्ना काटे लागता काय ना. तेणी म्हणलां की हय, ग्रावंडार भितर सरतना काटी लागता, भितर खेळटनाय काटी लागता. ही भुरग्यांची आयची म्हाका दिसता परिस्थिती आसा ती. नेत्रावळी गव्हर्मेंट स्कुलाच्या ह्या ग्रावंडा वयल्यान आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा की भुरग्यांक जाता तो त्रास. भुरगे आमी आतां तुमी पयलां आयकलां की काटी लागता म्हणटा भितर वता तेन्ना आनी भितर खेळटना. सो दिसना रमेश की ह्या जाग्यार जेन्ना इतली भुरगीं गांवची आमची येता निवळ जावपाक जाय म्हणून? हय, निवळ जावपाक जाय. सगळे लॉस जावन आसा पळय ते काट्याचे सगळे. हा, ते पांयांक चड लागता आनी ते लागले नंतर जडार पडटा तेंका सांगते. जडार पडटा. जडार पडटा. कुसतून सगळे पांय कुसता लागली म्हणटना तेका आनी मागीर दोतोर करची पडटा. अशें तेंका कांय उपाय ना. आनी गांवच्या वखदान जायना ते? जायना. ना, सगळे पळय साथ केली जाल्यार भुरग्यांक भोंवपाक बऱ्याक पडटा. सो त्रास हो पालकांक. हय, सामकी पालका त्रास. पालकां कोणा कडेन मागतले? पंचायतीन करपाक मागतले काय स्कूल मॅनेजमेंटा कडेन मागतले काय स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी कडेन करप कोणें निवळ? हे सध्या पंचायतीन करपाक आसले न्हू, गव्हर्मेंटा कडेन मागून. हा, पंचायतीन. हय, तुमी मानता की करपाक जाय म्हणून? करपाक जाय म्हणून. हय, भुरग्यांक त्रास जाता न्हू. जाता. तुमी केन्ना गेल्या ग्राउंडार? केन्ना वयतात. हांव वयतात. आसा काट्या झाडां. आसा. ग्राउंड रियलिटी. प्रशासना समोर, पंचायती समोर, पीटीए जी स्कुलाची संघटना आसा तेंच्या समोर, तशेंच पीडब्ल्यूटी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी, ह्या सगळ्यांकच आमी ह्या न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान कळोवपाक सोदता की ही जी वाडलेली झाडां निवळ करप कोणें, ही एरिया हो मोठो प्रश्न आसा. आनी ह्या खातीर आमी हो ग्राउंड दाखयता, भुरग्यांक खेळटाय ती दाखयता, पूण ही जी झाडां वाडल्या ही निवळसाण करप कोणें हो मुद्दो आमी आयज हायलायट केल्लो आसा नेत्रावळीच्या गव्हर्मेंट स्कुला कडल्यान. अणवेकर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान नेत्रावळी रिकॉर्ड केल्लो आसा. एक ग्रावंड बांदपाचें काम तेणें 2012 घेतलें. 2022 सोंपता पर्यंत ग्रावंडाचें पयलें फेजीचें काम आजून सुद्दां कंप्लीट जायना. सरकाराच्या खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लीं कामां एक वर्सा भितर कंप्लीट जावपाक जाय, पूण जेन्ना हो रिकॉर्ड जो अणवेकरान केल्लो आसा ह्या रिकॉर्डाक तेका साथ मेळिल्ली आसा त्या टायमार निवडून आयिल्ले आमदाराची सरपंचाची. पूण जेन्ना आमी 2022 आयिल्ले आसा अणवेकर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान जसो रिकॉर्ड केला करप्शन, तशेंच आमी म्हणलां की जे पर्संटेज हो वर्ड अणवेकराच्या सभोंवतणी घुंवत आसा. जे आमदार ह्या टायमार निवडून आयिल्ले आसा 12 ते 17 ह्या टायमार सुभाष फळदेसान ह्या ग्रावंडा खातीर हात घातलो, काम स्टार्ट जालें, पूण 17 ते 22 हो जो पिरियड आसा ह्या पिरियडाक म्हाका दिसता प्रसाद गांवकाराचें इनिशिएटिव्ह आसलें की हो ग्रावंड कंप्लीट करून घेवपाचें. पूण प्रसाद गांवकार खुबशा भानगडी भितर घुसपत उरलो, तेका ना कॉन्ट्रॅक्टर भिल्लीना, ना सरकारी जे अधिकारी आसा जे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी भितर आसा तेणी प्रसादाक घुंवडायत दवरलो आनी प्रसाद घुंवत रावलो. ह्या भितर नेत्रावळीच्या भुरग्यांची स्थिती, जे स्पोर्ट्स खेळणारे भुरगे आसा ते फाटी पडले. पूण जेन्ना आमी 2022 आसा जाल्यार ह्या 2022 जेन्ना सद्याची ह्या परिस्थिती ह्या ग्रावंडाची अशी आसा की सायडीच्यान झाडां वाडलेली तुमकां दिश्टी पडटा, भितर येवपा खातीर झाडां वाडलेली दिश्टी पडटा, पूण भितर जी काट्यांची झाडां वाडलेली आसा ही काट्यांची झाडां भुरग्यां खातीर हानिकारक जाल्ली आसा. म्हणल्यार ही झाडां काडप, निवळ करप भितर हें म्हत्वाचें आसा. ह्या खातीर आमची मागणी आसा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी किंवां पंचायत ना स्कूल मॅनेजमेंट, तशेंच
जे वेगवेगळी संस्था आसा की म्हाका दिसता ह्या जाग्यार जेन्ना एक पालक भुरग्यांक शिक्षणा खातीर स्कुलांनी धाडटा, कांय भुरगे शिक्षणा खातीर बरे आसता, थोडे खेळा बरे आसता, पूण अशा भुरग्यांक ह्या ग्राउंडार आयले नंतर जी सेफ्टी मेळपाक जाय, ही सेफ्टी जेन्ना मेळटली जेन्ना स्कूल ऑथॉरिटी उलयतली, पंचायत एक्ट जातली, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट एक्ट जातलो, पूण ह्या भानगडी भितर आमी जो भुरगो फाटी पडलेलो आसा. आमी आयज मागता की हो जो मुद्दो आमी 2012 साकून हायलायट केला, जेन्ना जेन्ना आमी हो विशय घेतला, एक दोन दीस काम चलप बंद पडप आनी अशी परिस्थिती गेली 10 वर्सां आमी भुरगे ह्या ग्राउंडार खेळपा खातीर फाटी पडल्या. पूण आमी मागता की 2012 जो ग्रावंड सुभाष फळदेसायाच्या कारागिरीक स्टार्ट जाल्लो, 2017-22 प्रसाद गांवकारान जशी हांगा गुगली घातली की आपणे ग्राउंडा खातीर कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला सरकार ग्राउंड करतलो, लोक आयकत रावले. पूण जेन्ना 2022 प्रसाद गांवकाराक लोकांनी घर धाडलेलो आसा, सुभाष फळदेसाय निवडून आयिल्लो आसा, जाल्यार आमकां दिसता की अनेक फाटी पंचायतीन इनिशिएटिव्ह घेवचो, आमदारांनी इनिशिएटिव्ह घेवचो, आनी खंय तरी म्हाका दिसता हो ग्राउंड बेगींतल्या बेगीन ह्या गांवच्या भुरग्यांक तशेंच स्कुलाच्या भुरग्यांक मेळचो, हीच आमची मागणी आसा माध्यमांतल्यान. की खंय तरी आमकां दिसता की आदर्श गांवांत रावतना अशें आदर्श एक ग्राउंड आसा जे 10-10 वर्सां पेंडींग पडलेलें आसा, हेची जबाबदारी कोणें घेवप. 2017-22 ह्या काळांत नेत्रावळी पंचायतीन ज्या तरेन एक्ट जावपाक जाय आसले, नेत्रावळी पंचायती फक्त करप्शन करपाक उरली, करप्शनाचो पयसो एक वटच्यान बुश कटींग धरा 4.5 लाखांची बिलां पास करून घेवप, पंचायत हँडओवर करून घेवप 2.5 वर्सां पयलीं, आनी खंय तरी कांयच जावप ना. वेगवेगळीं कामां, एक पंचायती मुखारलें जें झाड आसा तें कटींग करपा खातीर नेत्रावळी पंचायतींतल्या फंडांतल्यान पयशे काडप, वेगवेगळीं करप्शनाचीं कामां, टोलाचो जो प्रकरण आसा ह्या खातीर जे एन्टायर म्हाका दिसता जे कोण हितूंत गुंतलेले आसा तेणी नेत्रावळी पंचायतीची जी परिस्थिती करून उडयल्ली आसा तितूंकच हो ग्रावंड आसा. कित्याक एक खंय तरी आवाज पंचायतींतल्यान गेलो की ग्रावंडाक एक्टिविटी ज्यो काम करता सरकाराचे आसा त्यो बेगीन जाता, ह्या खातीर ह्या ग्रामसभेक हो मुद्दो आमी पंचायती पर्यंत मांडलेलो आसा, ग्रामसभेक नमूद करून घेतलेलो आसा, आनी खास करून हो मुद्दो हांवें हायलायट केलो. विशय मुखारल्या काळाक म्हाका दिसता हो सुटावो जावपा खातीर जाय. नेत्रावळी पंचायतीची परफॉर्मन्स जे आसा 17-22 एकदम वर्स्ट आसा, हेय रिकॉर्ड आमी तुमचे मदीं घेवन येतले. जशें हे कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलां 12-22 अशेंच काम नेत्रावळी पंचायतीन 17-22 ह्या पिरियडाक केल्लें आसा, जाणू करून नेत्रावळीची उदरगत जाल्ली ना, आनी ह्या खातीर आयज आमी फाटीं पडलेले आसा. देव बरें करूं.